नमस्कार. म्हजें नांव विष्णू बाबलो नार्वेकर. म्हज्या कवितेचें नांव ना तें मातये कळ्ळें. ना तें तेन्नासून आसा जेन्ना म्हाका चलपाक लेगीत कळनासलें. ना तें तेन्नासून आसा जेन्ना म्हाका चलपाक लेगीत कळनासलें. इतलो हांव मस्ती आसलो की हांव ताकाच खातालो. इतलो हांव मस्ती आसलो की हांव ताकाच खातालो. मागीर आवय म्हाका धुल्ल झडून पयस व्हरून बसयताली. पयस व्हरून बसयताली. हांव खंय मानपाचो आसलो, परत मातयेंतूच वचून लोळटालो. कांय वर्सां गेलीं, हांव चलपाक लागलो. मळबांत कुपांचो मेळ लागिल्लो आनी थेंब्याचो झरो व्हांवलो. कांय वर्सां गेलीं, हांव चलपाक लागलो. मळबांत कुपांचो मेळ लागिल्लो आनी थेंब्याचो झरो व्हांवलो. धर्तरे वयल्या मातयेन उदका वांगडा इश्टागत जोडली. इश्ट 2-4 आमीय मेळ्ळे आनी मातयेन मस्ती केली. धर्तरी वयल्या मातयेन उदका वांगडा इश्टागत जोडली. इश्ट 2-4 आमीय मेळ्ळे आनी मातयेन मस्ती केली. मागीर कितें? तो दीस म्हाका अजून याद आसा. पप्पाक कित्याक धाडिल्लें ग मम्मा? तो आयज लेगीत दुख्ख आसा. तो दीस म्हाका अजून याद आसा. पप्पाक कित्याक धाडिल्लें ग मम्मा? तो आयज लेगीत दुख्ख आसा. इश्टागत ताच्या लागीं अजुनूय मनापासून आसा. पूण तितलें आमचें मेळप जायना. आयज लेगीत ताची परमळ आपयता म्हाका ह्या पावसान. अजून म्हाका ताच्या बगर रावपाक जायना. देव बरें करूं.